माझं राव एक मिनिट माझं चुकली तकली येस येस तसेच सरपंचाक दिवचे डेप्युटी सरपंचाक आसा उपसरपंचाक दिवचे ज्येष्ठ आणि अध्यक्ष तांकांय फाटले एक आखांत दीस हांगसर काळशिऱ्यां जशें म्हणजे सगळ्या आमदारांक म्हणजे सरपंच पंचान सांगलेलें आसा की ही गरीब फॅमिली जेंच्या घरा अकस्मात उजो लागून तांकां खूब त्रास जाल्ले सगळें घर लासून गेलें आज तांकां तेंचें घर माजराव ढोलकर ट्रस्टा तर्फे आनी सगळे कार्यकर्त्यांचे वतीन जी मागणी आशिल्ली ती आज पूर्ण जाता. फेब्रुवारीक ह्या घराक उजो लागलो तेजे नंतर तिका बरो माल लागलो मनोरथीक आनी सगळ्यांत चड मार तेच्या व्हडल्या पुताक लागलो. तेका जेन्ना उजो लागलो तेन्ना ती भितर उरली आनी तिका काडपाक लागून तेणें घरान भितर सरलो. तेका तें समजलें ना कित्याक दोगी जाण मातशे मानसीक हेणें कमी आसा सो तांकां कांय समजना. त्याच उज्याच्या लोटान तेणें उडी मारली आनी आवयक आपले भायर काडली. तेन्ना दोगांच आशिल्लीं आई आनी एक तांचो भुरगो आनी तेन्ना पयल्याच फावट बाब राजेशान फोन केलो की अशें अशें जालां आनी तांकां इमिडिएट शिफ्ट करता तांकां काडलें कारण खुबश्या मिडियानूय तें कवर केल्लें 6 फेब्रुवारीक न्यूजूय आयल्या आनी अशा वेळार तांकां सगळ्यान पयलीं जो आमच्या मनान विचार आयलो की योग्य उपचार पयलीं जावपाक जाय. घराचो विशय फुडलो पूण योग्य उपचार जावपाक जाय त्या खातीर जशें राजेशान म्हटलें सगळ्या गांवच्या नागरिकांनी तांकां हातभार लायलो. GMCन तांकां योग्य ट्रिटमेंट मेळपा खातीरूय आमच्या आमदाराचो प्रयत्न जालो आनी हें सगळें जाता आसतनाच एक मनान विचार आयलो सगळ्या गांवकारांच्या सहकार्यान की जेन्ना तांचो उपचार चालू आसा उपचार जाल्या उपरांत तांकां येवन घराक रावपाक जाय पूण घराची स्थिती तशी नाशिल्ली. त्या खातीर बेगिनात बेगीन घर पयलींचें जें जळां तें मोडून नवीन घर तांकां बांदून दिवपाचो एक ध्यास सगळ्याच्या सहकार्यान आज साकार जाला. हें करता आसतनाच तांचो GMCंतलो उपचार पूर्णत्वाक आयलो आनी त्या वेळार घर कंप्लीट आमी चालू केल्लें पूण कंप्लीट जावं नाशिल्लें आनी थोडो बर्न इंजरी आसता आनी बर्न इंजरी आसतना ताका कॅर बरी दिवपाक जाय आनी ही दिवपा खातीर जे आमचे दिलासा सेंटर आसा परमागुडेर तांचेंय सहकार्य लाभलें. त्या खातीर दिलासाच्या सगळ्या डॉक्टरांचें हांव आभार व्यक्त करता कारण बर्न पेशंट ते घेयना सहज आसो पूण आमच्या आमदाराच्या आनी आमच्या विनंती लागून तांणी तो बर्न इंजरीचो पेशंट थंय दवरलो तांचे ट्रिटमेंट केली आनी आज सकाळीं तांकां ह्या घर प्रवेशाक सुखरूप अशी पावयल्या. त्या खातीर त्या दिलासाच्या डॉक्टर्साकूय हांव तांचे आभार व्यक्त करता. हें करता आसतना एकूच मनान इच्छा आसता की जो घरांतले मेंबर्स आसा ते बरे सुखरूप आसचे आनी खंयचलोच हेतू धरनासतना सगळ्या गांवकारांच्या सहकार्यान आज हें साकार जालां. अशेंच हांव तांचें खास करून अभिनंदन करता की ह्या वेळार एकूच गोश्ट आसता ती माणुसकी जर जिवंत आसा जाल्यार ह्यो गोश्टी अश्यो चालूच उरता कारण एक घरान कसलोय आकांत आसता तेन्ना सगळ्यांत पयलीं जो कोण पावता तो गांवचो नागरीक किंवा शेजारी आसत किंवा मित्र परिवार आसत हे सगळे पावता. तेन्ना असो जर एकवट आसलो जाल्यार खंयचेच कुटुंब दुख्खी उरपाना. तांचें कितें संकट आसा तांचें कितें व्यथा आसा ते पूर्ण करपाचो ध्यास आमी सगळे अशेंच दवरुया अशी सगळ्यांक विनंती करता कारण हें काम आमचें चालूच आसा फुडेंय चालू उरतलें फक्त सगळ्यांचो एकवट असोच दवरा. त्या खातीर सगळ्यांचें सहकार्य अशें आसतलें अशें इस्त बाळगिता. परत एकदां तिनूय कुटुंबाच्या मेंबर्सांक हांव शुभेच्छा व्यक्त करता. हें जें नवें घर आसा ही एक नवी सुरवात आसा तेंची. त्या नव्या सुरवातीक देवी शांतादुर्गे कडेन मागता की तांकां बरें आयुश्य आनी बरें सूख मेळचें.
तुका घर मेळा म्हणून आतां तूं कितें सांगता तुका बरें दिसता तुका घर मेळा न्ही तूं कितें म्हणटा तुका घर दिलां पळय ढवळीकारां तूं कितें म्हणटा तूं कितें म्हणटा घर तुका बरें हें मेळा न्ही